अध्याय 8 याजकी दीक्षेची रीत आरोनाची आणि ताच्या पुतांची दीक्षा सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें आरोनाक आणि ताच्या पुतांक तांची मुस्तायकी माखणेचें तेल पातका बलयेचो पाडो 2 बकरे आनी बेकामरी उंड्याचें धालेंगे उपरांत लोकाच्या सगळ्या जम्याक जमते तंबाच्या दारा लागीं एकठांय कर मोइशेन सर्वेस्परान फर्मायिल्ले प्रमाणें केलें सगळो लोक जमते तंबाच्या दारा लागीं जमा जालो आनी मोइशेन तांकां सांगलें हेंच तें जें आमी करचें म्हूण सर्वेस्परान फर्मायलां ताणें आरोनाक आनी ताच्या पुतांक मुखार हाडूंक लायलें आनी तांकां स्नान दिलें उपरांत ताणें आरोनाक दोगलो न्हेसयलो ताच्या कमराक पाटो बांदलो ताका शेलो न्हेसयलो आनी ताचेर एफोद घालो उपरांत एफोदाचो नाजूक कस्त्यान श्रंगारायलोलो पाटो ताच्या कमराक बांदलो ताणें ताचेर हळद्यापोती घाली आनी तातूंत उरीम आनी तुवीम दवरलीं ताच्या माथ्यार रुमाल दवरलो आनी रुमाला मुखल्यान भांगारा पाटो म्हणजे पवित्र मुकुट दवरलो सर्वेस्परान मोइशेक फर्मायिल्ले प्रमाणें हें केलें उपरांत मोइशेन माखणेचें तेल घेवन निवास आनी तांतल्यो सर वस्तू माखून पवित्र केल्यो उपरांत ताणें तें तेल 7 फावटीं शिवरलें आनी अशें वेदी आनी तिच्यो वस्तू तस्त आनी ताचें पेड तेलान माखून पवित्र केलीं उपरांत ताणें आरोनाच्या माथ्यार माखणेचें तेल वतलें आनी ताका पवित्र केलो मोइशेन आरोनाच्या पुतांक मुखार येवंक लायलें तांकां दगले न्हेसयले तांकां कमरा पाटे बांदले आनी तांचेर रुमाल दवरलें सर्वेस्पर फर्मायिल्ले प्रमाणें हें केलें उपरांत ताणें पातका बलयेचो पाडो हाडूंक लायलो आरोनान आनी ताच्या पुतांनी ताच्या माथ्यार आपले हात दवरले मोइशेन तो जीवशी मारलो आनी आपल्या बोटान ताचें इल्लें रगत घेवन वेदीच्या शिंगाचेर घालें आनी ती पवित्र केली उपरांत ताणें उरलेलें रगत वेदीच्या मुळांत वतलें आनी अशें तिचे पासत प्राजिताची रीत सोलोवन ती पवित्र केली उपरांत मोइशेन आनकेटेक लागून आसलेली सगळी सरब काळजा वयली सरबेरास 2 मुतापारी आनी तांची सरब काडून वेदीचेर लासली पाड्याचें चामडें ताचें मांस आनी ताचें शेण शिबिरा भायर व्हरून लासलें सर्वेस्परान मोइशेक फर्मायिल्ले प्रमाणें हें केलें उपरांत ताणें होम बलयेचो पाडो मुखार हाडूंक लायलो आरोनान आनी ताच्या पुतांनी ताच्या माथ्यार आपले हात दवरले मोइशेन तो जीवशी मारलो आनी ताचें रगत वेदीच्या देगांनी वतलें उपरांत ताणें बकरो कातरून ताचे कुडके केले आनी ताची तकली कातरलेले कुडके आनी सरब लासली ताची आनकेटी आनी पांय धुले आनी सगळो बकरो वेदीचेर लासलो ही सर्वेस्पराक मानवता त्या स्वादीक परमळाची होमबली सर्वेस्परान मोइशेक फर्मायलेले प्रमाणें भेटयलेली बली ही उपरांत ताणें दिक्षे बलये खातीर आनी एक बकरो मुखार हाडूंक लायलो आरोनान आनी ताच्या पुतांनी आपले हात ताच्या माथ्यार दवरले मोइशेन तो जीवशी मारलो आनी ताचें इल्लें रगत घेवन तें आरोनाच्या उजव्या कानाक ताच्या उजव्या हाताच्या आंगठ्याक आनी ताच्या उजव्या पांयाच्या आंगठ्याक सारयलें उपरांत ताणें आरोनाच्या पुतांक मुखार येवंक लायलें आनी तांच्या उजव्या कानाक तांच्या उजव्या हाताच्या आंगठ्याक आनी ताच्या उजव्या पांयाच्या आंगठ्याक इल्लें रगत सारयलें मोइशेन उरलेलें रगत वेदीच्या देगांनी वतलें उपरांत ताणें सरब घेतली म्हणजे शिमटी आनकेटेक लागून आसलेली सरब काळजा वयली सरबेरास 2 मुतापारी आनी तांची सरब आनी उजवी जांग सर्वेस्परा मुखार दवरलेल्या बेकामीर उंड्याच्या दाल्यांतली एक बेकामीर बाकरी एक तेल मिश्रीत पिठाची बाकरी आनी चपाती घेतली आनी तें सगळें सरबे आनी उजवे जांगे वयर दवरलें आनी उपरांत तें आरोनाच्या आनी ताच्या पुतांच्या हातांनी दिवन
सरस्परा मुखार समर्पणाची रीत चलयली. हें जातच मोइजेन ह्यो वस्तू फाटीं घेतल्यो आनी त्यो वेदी वयल्या होम बलये वयर दवरून लासल्यो. ही सरस्पराक मानवता त्या स्वादीक परमळाची दिक्षे बली. उज्यान लासून सरस्पराक भेटयलेली बली ही. उपरांत मोइजेन बोकऱ्याचें हर्दें घेतलें आनी ताणें सरस्परा मुखार समर्पणाची रीत चलयली. सरस्परान मोइजेक फर्मायिल्ले प्रमाणें दिक्षे बलयेचो हो वांटो मोइजेचो जालो. उपरांत मोइजेन माखणेचें तेल आनी वेदी वयर आसलेलें इल्लें रगत घेतलें आनी तें आरोनाचेर आनी ताचे मुस्तायकेचेर, ताच्या पुतांचेर आनी तांचे मुस्तायकेचेर शिवरलें. हे परी ताणें आरोनाक ताचे मुस्तायके सोबें आनी ताच्या पुतांक तांचे मुस्तायके सोबें पवित्र केलें. उपरांत मोइजेन आरोनाक आनी ताच्या पुतांक सांगलें, जमते तंबाच्या दारा कडेन मांस उकडा आनी थंय तें खाया. तशेंच दाल्यांत आसलेल्यो दिक्षे बलयेचो उंडोय तुमी खावचो. आरोनान आनी ताच्या पुतांनी हें खावचें म्हूण सांगून जशें हांवें आदेश दिल्लो तशें तुमी करचें. उरलेलें मांस आनी उरलेलो उंडो उज्यांत घालून लासचो. 7 दीस तुमचे दिक्षेचे दीस सोंपा पर्यंत तुमी जमते तंबाच्या दारा कडेन तावन वचचे न्हय, कित्याक तुमचे दिक्षेक 7 दीस लागतले. जशें आमी आज केलां तशें तुमचे पासत प्राजिताची रीत चलोवची म्हूण सरस्परान आमकां फर्मायलां. 7 दीस तुमी जमते तंबाच्या दारा कडेन सगळो दीस आनी रात सरस्पराची रीत पाळून रावचें. हें तुमी करा आनी तुमी मरचे नात, कित्याक सरस्परान म्हाका दिल्लो कायदो हो. सरस्परान मोइजे उदेशीं दिल्ल्या आदेशा प्रमाणें आरोनान आनी ताच्या पुतांनी सगळें केलें.